Ezra chapter 8. आर्थाशेर्शेस राजाच्या वडिलांक राजवाड्यांत हांवें म्हजे बरोबर जमा केले. कुटुंबांचे वडील बाबिलोनियेंतावन भायर सरले तांची वंशावळ दिल्यात. फिनेहासाच्या पुतां मोदलो जेरशोम, इथामाराच्या पुतां मोदलो डॅनियल, दाविदाच्या पुतां मोदलो हातूश, शेकान्यांचो पूत, दाविदाच्या पुतां मोदलो झेकार्या आनी ताचे बरोबर 150 दादले सरकाराच्या हुकुमान शिवडेर घाल्ले. पाहात मोहाराच्या पुतां मोदलो एलियहोएनाय, जेराहियाचो पूत आनी ताचे बरोबर 200 दादले. जाट्टूच्या पुतां मोदलो शेकानिया, जहाजिएलाचो पूत आनी ताचे बरोबर 300 दादले आसले. आदिनाच्या पुतां मोदलो जोनाथानाचो पूत एबेद आनी ताचे बरोबर 50 दादले. एलामाच्या पुतां मोदलो जेशाया, आथालियाचो पूत आनी ताचे बरोबर 70 दादले. शेफाताच्या पुतां मोदलो जेबादिया, मिकाएलाचो पूत आनी ताचे बरोबर 80 दादले. जोआबाच्या पुतां मोदलो जेहियालाचो पूत ओबाद्या आनी ताचे बरोबर 218 दादले. बानीच्या पुतां मोदलो शेलोमीत जोसिफियाहाचो पूत आनी ताचे बरोबर 107 दादले. बेबायच्या पुतां मोदलो झेकारिया, बेबायचो पूत आनी ताचे बरोबर 28 दादले. अजगादाच्या पुतां मोदलो हाकातानाचो पूत जोहानान आनी ताचे बरोबर 110 दादले. अडोनिकामाच्या पुतां मोदले धाकटे पूत 3 पूत हीं तांची नांवां: एलिफेलेत, जिएल आनी शेमाया आनी तांचे बरोबर 7 दादले. आनी बिगवायाचे पूत उठाय, जबुदाचो पूत आनी ताचे बरोबर 70 दादले. आहावाक वेतोल्या परजाशी हांवें तांकां एकठांयले आनी थंय आमी 3 दीस रावल्यांव. तांचेर बारीकसाणेन नदर मारून गिरियोस्ती आनी याज्ञीक म्हाका मेळ्ळे, पूण लेवीत कोण म्हाका मेळ्ळो ना. म्हणटच हांवें एलिएझर, आरियल, शेमाया, एलनाथान, जारीब, एलनाथान, नातान, झेकारिया आनी मेशुल्लाम शाण्या मनशांक हांवें आपयले आनी तांकां इदो कासिफिया प्रांतांतल्या मनशांशी धाडून दिले. मुखेल सुवातेर रावतल्यांक कासिफिया नांवाचे इद्दोक आनी ताच्या मनशांक कितें गमोवचें तें हांवें तांकां सांगलें. मुणगे आमच्या देवाच्या मंदिराची सेवा करतले मनीस आमकां तयार करूंक आनी आमचो देव आमकां प्रसन्न आसलो देखून तांणी आमकां एक शाणो मनीस धाडलो. महालीच्या पुतां मोदलो देवीचो पूत इस्रायलाचो पूत शेरेबिया, ताच्या पुतां आनी सोयऱ्यां बरोबर 18 दादले. तशेंच हाशाबिया आनी ताचे बरोबर मेरारीच्या पुतां मोदलो ताचो भाव जेशिया, तशेंच ताचे सोयरे आनी पूत 20 दादले. तशेंच 220 मंदिराचे गुलाम दाविदान आनी कुंवरांनी लेवितांची सेवा करूंक नासलोले त्या मंदिराच्या गुलामांची संसद हांची सगळ्यांची नांवां दिलोलीं आसात. थंय आहावाच्या परजा कुशीक हांवें एक उपास जाहीर केलो. आमच्या देवा मुखार आमी खालती जावंक आनी आमी तांचे खाला आसलोलीं आमचें सामोण सलामती वाट टांकूंक मागणें करूंक. तर राजा लागीं आमच्या दुस्मानां आनी राखूंक घोडेस्वर मागूंक म्हाका लज दिसूंक जाय आसली, कित्याक आमी राजाक आदींच अशें सांगलेलें: आपणाक राखण सोदतल्या वयर आमच्या देवाचो हात सदांच आसा, पूण ताचे कडसून पयस वेतोल्यांचेर ताचें पडवेदार फारीकपण देंवता. म्हणटच आमी उपास केलो, आमच्या देवा कडेन प्रार्थून मागलें आनी देवान आमचें मागणें आयकलें.
उपरांत हांवें 12 मुखेल यादनिकांक वेंचून काडले आनी तशेंच शेरेबिया आनी हशाबिया तांच्या 10 सोयऱ्यां बरोबर राजान ताच्या बुदवंतांनी ताच्या मुखेल मनशांनी आनी थंय हाजीर आसलेल्या सगळ्या इस्रायलकारांनी आमच्या देवाच्या मंदिराक भेटयलेलीं देणी म्हणजे रुपें भांगर आनी आयदनां तांचे फुड्यान जोखून हांवें तांकां दिलीं. म्हणटूच हांवें तांचे फुड्यान जोखून तांकां 650 रुपयाचे तालेंत आनी ओदीक दिले. रुपयाचीं 100 आयदनां हांचें वजन 2 तालेंट, भांगाराचे 100 तालेंत, भांगाराचे 20 कांशे हांचें मोल 1000 दारिक्स आनी घांसून चकचकीत केल्लीं तांब्यांचीं आयदनां तांचें मोल भांगरा इतलें. हांवें तांकां सांगलें, तुमी सर्वेस्पराक भेटयतले हीं आयदनांय भेटयलोलीं. रुपें आनी भांगर सर्वेस्पराक तुमच्या पुर्वजांच्या देवाक खुशेन केल्लीं देणी हीं चोत्रायन राखात आनी मुखेल यादनिकान लेवितां आनी इस्रायलाच्या कुटुंबाच्या वडिलां फुडें जेरुजाल्याचेर सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या कुडांनी जोखीसोर तीं सांबाळात. यादनिकांनी आनी लेवितांनी जोखलोल्या रुपया भांगरा आनी आयदनांची तीं जेरुजाल्याक आमच्या देवाच्या मंदिराक व्हरूंक जबाबदारी घेतली. पयल्या म्हयन्याच्या 12व्या दिसा जेरुजाल्याक वचूंक आहावाच्या पारोजाथावन आमी सुरू केलें. आमच्या देवाचो हात आमचे वयर आसलो आनी ताणें आमकां आमचे वाटेर दुस्मानाचे आनी अवचीत जोटकांतले निवारले. आमी जेरुजाल्या पावल्या तेन्ना 3 दीस विसव घेतलो. चवथ्या दिसा रुपें भांगर आनी आयदनां आमच्या देवाच्या मंदिरांत जोखलीं आनी यादनीक मेरेमोत उरियाच्या पुताच्या हातान दिलीं आनी ताचे बरोबर फिनेसाच्या पूत एलियाजार आसलो. तांचे बरोबर जेशुआचो पूत जोजाबाद आनी बिन्नुयाचो पूत नोआदिया आसले. आंकड्यान आनी वजनान सगळ्यां सारकें आसलें. सारें पुरें वजन बरोवन दवरलें. परदेसांतले परत आयलोले कैदी इस्रायलाच्या देवाक भेटयता आख्खे इस्रायल पोज्जे खातीर 12 बैल, 96 व्हड मेंढरे, 72 ल्हान मेंढरे आनी पातकां खातीर 12 दादल्या लिंगाचे बोकडे हांचो सगळ्यांचो सर्वेस्पराक भेटयताले. राजाचे नेम युफ्रेटीस पलतडच्या प्रांताच्या राजाच्या सरदारांत आनी राजपालांक गोमयताले. उपरांत हे लोक आनी देवाचें मंदीर आपल्या आसऱ्या खाल घेताले. देवाचें उतोरें.